मोगळा बाबा भयणीनो, एक काणी गिल्बर्ट चेस्टर्टन ह्याने एकदा बुद्धीमानान अशें म्हटलें, फक्त दोन तरेचे मनशांनी चूक करूंक जायना. दोन तरेच्या चूक करूंक जायना. एक देव आनी दुसरो पिसो हो मूर्ख मनीस. दुसऱ्या उतरांनी चूक करचे मनशाचें जिवीत बोगसणें देवपणाचें जिवीत. आनी त्या खातीर प्रत्येक आयतारा आमी इगोर्जेन येता. आमी निर्दोशी म्हणून आमी येयना, बगर आमी पातकी अनिर्दोशी देखून देवाची कृपा, देवाचे मोक्षय मागूंक आनी देवाचे येवजणे प्रमाणे आमी जिवीच्यो इगोर्जेन मिसाक आमी येता. खरेंच अशें म्हटलां की प्रत्येक सांताचे पवित्रतायेचे जिवीत, ताचे फाटलें जिवीत ताका फुडो दिता. आनी पातक्याचें जिवीत, बोरमाश्याचें जिवीत ताका फुडो आसा. सांतांचें जिवीत ताचे फाटलें पवित्रतायेचें जिवीत आनी पातक्याचें जिवीत फुडाराचें जिवीत. आनी ह्या आमच्या वैभवशाली देवाचे बुद्धीन आनी शक्तीन जो काळजीदार, दिलदार, उदार, मीतमेर नासलेलो मोग दिता तो आमचो देव. जेजू अशें म्हणटा, एक पातकी मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार ताच्या पासत स्वर्गार केदो व्हडलो संतोश जातलो. जिवीत बदलपाची आपणाक गरज ना म्हूण चिंतलोली 99 प्रमाणीक मनशां आसतीत, तर हांच्या पासत स्वर्गार इतलो संतोश ना म्हूण हांव तुमकां सांगतां. मनशाचो पूत प्रमाणीक मनशांक जिवीत बदलूंक येवंक ना, बगर पातकी मनशांचें जिवीत बदलूंक आयला. आनी हे सांडलोल्या मेंढऱ्यांचे वोपारीन आमकां सिद्ध जाता. एकटो मेंढरो तो ताच्या एकट्या सांडलोल्या मेंढऱ्याक सोदूंक वयता, दुसऱ्यांक 99 ओरण्यांत सोडून ते सांडलोल्या एका मेंढऱ्याक सोदूंक तो दोंगरार चडटा. आनी जेन्ना ताका तो सांडलोलो मेंढरो मेळ्ळ्या उपरांत इतलो खुशाल जाता, आपल्या शेजाऱ्यांक, आपल्या मित्रांक आपयता ताच्या खुशालकायेन भाग घेवंक. प्रत्येक सांताचे पवित्रतायेचे फाटलें जिवीत आसा. प्रत्येक पातक्याचे जिविताक फुडार आसा, बोरमाश्याचे फुडाराचें जिवीत आसा. आनी अशेंच एक उत्तम चलचित्र पळयलें, ताचें नांव शिंडलर्स लिस्ट. थोडक्यान ते ऑस्कर शिंडलर हो एक जर्मन उद्योगपती, ताच्या जिविता विशीं आसा. तो 1000 पोलंडाचे पोलिश जूज तांकां साल्वार कोत्ता. तेन्ना दुसरें महायुध्द जालें तेन्ना हिटलरान जायतीं कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्प्स घडोवन हाडलीं. आनी ह्या कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पान त्या जुदेव लोकांक भयंकर दूख त्रास सोसूंक पडले. मोनजाती भाशेन तांकां लेखले आनी शेवटी तांकां जिवेशी मारले. थोड्यांक गॅसीन
गॅस घालून मारली, दुसऱ्यांक लासून भाजून मारली. सो ह्या भयंकरा दूख त्रासांतून ह्या ऑस्कर शिंडलरान 1000 जुदेवांक साल्वार केली. आनी तितलो एकटो उपकारी मनीस म्हणटा, हो ऑस्कर शिंडलर आमकां आमचो आवय बापूय, तो आमचो सोडवंडार, तो आमचो बोरवासो जावन आसलो. ताणें आमकां केन्नाच सोडूंक ना. आनी आमी आज जिवीत आसा ताच्याच धैर्यशाली, धिरादीक, निर्धार आनी चिकाटीपणान निश्चय ताणें घेतलो देखून आमकां साल्वार करूंक. दुसरे वाटेन जे लोकांनी हें चलचित्र पळयलें तांचेर इतलो प्रभाव ऑस्कर शिंडलराच्या वाटेन तांचे प्रभाव पडोंक ना. कित्याक तो आपूण कॅथोलीक क्रिस्तांव म्हणटालो फकत नांवान, तो ताच्या बायलेक विस्वासी रावंक नासलो. पोरजोळपणाचें जिवीत, बेबदिकायेचें जिवीत, मौज मजाचें जिवीत जियेतालो. आनी ताच्या फॅक्टरीन तो ह्या जुदेव लोकांक कामाक लायतालो आनी कमी पगार दितालो. ताचो हावेस हेतू जावन आसलो साकानी पयशे करूंक आनी पयशे जोडूंक मौज मौजा करूंक. सो ऑस्कर शिंडलर एक सांत मनीस नासलो खरो, पूण तोय तें स्विकारता. आपूण वायट पातकी मनीस तो स्विकारता, पूण ताचे मदें जायतें बरेपणूय आसा. आनी तेची बरेपणाचे जिवीत आमी पळयता तेन्ना जेन्ना ताणें ह्या जुदेव लोकांक ते कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पान तांकां मोनजाती सारकी तांकां त्रातार केली, जिवेशी मारतात तें पळोवन ताचें मन आनी काळीज बदल्लें. आनी त्या दिसा ताणें निश्चय घेतलो तांकां साल्वार करूंक. आनी तशें ताणें केलें. ताची सगळी मालमत्ता ताणें वापरली. उंच कनेक्शन ऑफिसर आनी गव्हर्मेंटाचे हिटलरांच्या मनशांक तो वळखतालो, कित्याक तोय नाझी पार्टीचो एक मेंबर आसलो. ती सगळे स्वता आनी मालमत्ता वापरून ताणें 1000 जुदेव लोकांक साल्वार केले. सो शिंडलरा भाशेन आमी निर्दोशी ना, आमी पातकी. आनी प्रत्येक पूण तरी आसतना प्रत्येका मदें बरेपण आसा, मनशापण आसा, देवपण आसा. आनी हे बरेपण, हे मनशापण वापरून आमी क्रिस्तांव म्हूण साक्षी दिवंक जाय. सांत पावल दुसरे वाचपान आमकां सांगता, जेन्ना आमी अशक्त जाता, निराशी जाता, सैतानाच्या चोपक्यान सांपडटा, तो म्हणटा भियेनाका, पवित्र आत्मो तुमच्या मदें आसा. बावतिजमा मदें तुवें पवित्र आत्म्याक घेतलो. पातकी जिविताक आमी मेल्या आनी ह्या पवित्र आत्म्या वरवीं देवाची येवजणे प्रमाणे देवा भाशेन आमी जावंक शकता. तर पवित्र आत्म्याच्या गोटायेन सैतानाक वायटाक फुडो करूंक भियो नाका म्हूण आमकां सांत पावल सांगता. बिनचुकीचें जिवीत, निर्दोशीचें जिवीत सादेपण न्हय, पूण हें सादेपणाचें जिवीत आमकां निर्दोश करता. बिनचुकीचें जिवीत जिवंक शक्ती दिता. आनी हें प्रत्येक सांतांनी
मानून घेतले आनी प्रत्येक सांतांच्या फाटल्यान तांचे पवित्र जिवीत धिरादीक जिवीत आसा आनी प्रत्येक पातकी मनशाक बोरवासाचे फुडाराचे जिवीत आसा. देवान येवजिल्ले प्रमाणे आमकां जिवीत जिवंक पवित्र आत्मा घोटाय दिता. आनी पयले वाचपान आमी आयकलां देव सोंसणीकायेचो शांतीकायेचो दोयेस्त दुलोप काळजाचो ताणी आमकां रोचल्यान ताचे भाशेन ताची सारकी आमकां रोचल्यान आनी देखून देव त्या इस्रायल लोकांक खास दिना. सोंसणीकायेन तांकां बक्षिता आनी परतून आपल्या गोपान घेता. सो ते भाशेन आमकांय देव भासयता. आमच्या बरोबर तो सदांच आसतलो मोरो पर्यंत. फकत आमी ताच्या उतरा प्रमाणे ताच्या गुणा प्रमाणे आमी जिवंक देवाची भासावणी आमच्या थंय आसा. देवान मनशाक आपल्या रुपकाराचो आनी आपल्या सारकाचो रोचलो. मनशान देवा सारकें सगळेंच बरें आसलें. देवान आडबरलोलें फळ आदां येवेन खावन आख्ख्या मनशा कुळाक पातकान घालें. बऱ्या बियां मदें नेर दिश्टी पडलो. पूण जेजूच्या दुसऱ्या येण्यात आमची जोडटी जातली तेन्ना संवसारांत वंपलोलो नेर काडून वंपलोल्या बियां सारकीं सर्गींचीं फळां जोडुया.